मुखेल व्हड, तांणी आपणाचीच कुशेची वाट सोडची। नियाळा कादार, कांय काळ फाटीं आमचे परंपरेन व्हंकल आपल्या मायच्या घरा रेस्पेराक भायर सरतना घरांतलीं जाणटीं तिका म्हणटालीं, भायर सरतना फाटीं वळून पळोवं नाका। दुसऱ्या उतरांनी, आयज सावन तुजी माया वो व्हड ह्या घरा सोबे न्हय, पूण तुज्या घोवाच्या घरा सोबे। आयच्या पयल्या वाचपान मोइसेस इस्रायल पोरचेक जिवीत वो मरण विचून काडूंक उलो करता, संवसारी बुलोवण्यो आनी संवसारी वाटो सोडून देवाचो मोग करप, ताच्यो याज्ञा पाळूंक शिकयता। शिवर्तमानान जेजू आपल्याक एक कोश्टी मरण रावता म्हूण उगडास करता। ताचो पाटलाव करतल्यांक तांणी आपलें जिवीत जोडूंक, तांणी आत्मत्याग करून आपणा भाशेन आपलो कुरीस उबारून आपलो पाटलाव करूंक हुस्कायता। कालच्या दिसा सावन आमी प्राचीत काळान भितर सरल्या। प्राचीत काळ आमकां सगल्यांक एक भरवशाची यात्रा, जंय आमी आमच्यो कुश्यो वणावण्यो फाटीं दवरून जेजूच्या पावलांनी चलूंक वावुरता। ह्या शुभ काळान दर दिसा आमी आमकां विचारूंक गरज, आयज जेजू खातीर हांव कितें सांडूंक तयार आसां? म्हजो थाराव, म्हजो एक तरी ओगूण सोडून पवित्र पुस्तक वाचून अदीक वेळ दितलो।